वास्को बारीकसाणेन नियोजित केल्ले शार सॅटेलायट मार्केट विक्रेत्यांक लागून येरादारीक धोक्याचे जावन रावला। फळां, भाज्यो, कपड्यांचो वेव्हार करपी हो सेटअप फकत पार्किंगेक आडखळी हाडटा अशें न्हय तर अपघातांचोय धोको निर्माण करता। वास्कोचो आमदार कृष्णा साळकारान नवो बाजार बांदून ह्या विक्रेत्यांक स्थलांतरीत करपाचें आश्वासन दिलां। पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट। वास्को सिटी ही प्लॅन सिटी म्हणून आमी कितलींशीं वर्सां आयकतात, पण ह्या प्लॅन सिटीन सध्या जे मार्केट हा हे खंय तरी रस्त्याचेर दिसून येवपाक लागला आसा। कित्याक प्रत्येक वाड्याचेर प्रत्येक सिटीन हे जे वेंडर्स आहा ते रस्त्यार बसलेले दिसून येता। रस्त्यार बसल्या कारणान जायत्या जाग्याचेर पार्किंग इश्यू जावपाक लागला, लोकांचे एक्सिडेंट जावपाक लागला। कित्याक की वेंडर्सा कडेन मार्केट जे बायर्स असतात एक सामान घेवपाक गाडी थंय गाडयेरूच बसून सामान घेतात आनी ह्याच खातीर ट्राफीक कंजेशनूय वाडलेलें आसा। आनी जे वेंडर्स जर एकी कडेन खंय तरी मार्केटान हाडले कित्याक की वेंडर्स सगळ्यां कडेन एकी कडेन हाडले आनी लोकांकूय तेजो फायदो जातलो आनी जे वेंडर्स जे आहात जे सद्या मार्केट वास्को सिटीन मेन मार्केटान बसतात हेंकां खंय तरी लुकसाण जाता, तेंचो लुकसाण जावचो ना। कित्याक की सगळ्यांक इक्वली गिरायक जातले। सद्याचे फीश मार्केट हा ते एकी कडेन आसा, वेजिटेबल मार्केट हा ते खंय तरी रस्त्यार आसा आनी हेंकां खंय तरी एकी कडेन हाडपाक जाय जेणे करून लोकांकूय फायदो जातलो आनी हे जे वेंडर्स आहा एक खंय तरी एका वतीन वतले। पयला की वास्कोचे जे मार्केट आसा ते रस्त्यार आसा, मदल्या रस्त्यार थंय ते गाडे आसा आनी ते गाड्याचेर आमची सगळीं बायलां वचून दादले वचून थंय भाजी घेता। म्हणजे वातावरण पसून बरें ना थंय। सो आमी कितें चिंत्ता की देव दामोदर ट्रस्टाचो जो जागो आसलो तो आतां गव्हर्मेंटा कडेन आसा। आमी ऑनरेबल सीएमा कडेन आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन उलयले की तो तुमी आमकां जागो दिवचो म्हणून आनी सीएमान तो एक्सेप्ट केला आनी थंय हांवें म्युनिसिपालिटीन पयर प्रपोजल घालून रेजोल्युशनूय आमकां मेळ्ळें आनी तो फूल जो मार्केट आसा पळय आज कितें जाता की सगळ्या कडेन आज सॅटेलायट मार्केटां जाल्या आनी मागीर सगळेच कंप्लेन करतात। न्यू वाड्यार गेल्यार न्यू वाड्यार, ते मार्केटान गेलो जाल्यार ते चर्ची कडेन गेलो जाल्यार थंय बसतात, कोण बाजारान बसता, मेन मार्केटान बसता आनी सगळ्या कडेन ट्रॅफीक केओस जाता आनी सगळेच कंप्लेन करता की सगळ्याच कडेन मार्केट जाला म्हूण। जो तो मेळटा येता आनी आपली ठेली रस्त्यार दवरता आनी विकपाक भोंवता। सो तशें जावपाक ना, तशें एक खंयची सिटी तशी हें जायना, बरी दिसना। सगळ्यात पयलीं आमकां सांगपाक जाय की वास्को म्हणजे एक प्लॅन सिटी आनी ह्या प्लॅन सिटीन खरेंच कांयच प्लॅन केल्लें ना अशें दिसून येता आमकां। प्रत्येक वेळाक आमी पळोवपाक शकता खंय तरी पार्किंगाचो इश्यू आसा, जावं एक जे मार्केट आसा जे फीश मार्केट वेगळें आसा, फ्रूट मार्केट वेगळें आसा, जावं वेजिटेबल मार्केट वेगळें आसा, ट्रेडिशनल वेंडर्स मार्केट वेगळें आसा। सो हे सगळे एकी कडेन जर येत जाल्यार खूब बरें जातलें आनी लोकांक खंय तरी कम्फर्टेबली शॉपिंग करपाक मेळटलें। पार्किंगाचो इश्यू आसा तो सुटावो जातलो आनी कंजेशनूय जावचें ना। सगळ्यांक एकी कडेन येयल्या उपरांतच्यान खंय तरी तेजो कम्फर्ट मेळटलो लोकांक आनी मेन म्हणजे वेंडर्सांक खंय तरी शॉपिंग करपाक वेंडर्सांक गिरायक जातले। कारण खूब जाणां कडल्यान तांची आमी आयकून घेता की तांकां गिरायक जायना, कारण प्रत्येक वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी जावं वाड्या वाड्यांनी लोकल वेंडर्स घेवन बसतात, भाजी फ्रुट्स घेवन बसतात, रस्त्यार घेवन बसतात आनी ताज्या खातीर मार्केटान कोण येना अशी तेंची कंप्लेन आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।